स्पीकर सर, आमचे अनेक एक इश्यू आसा तो म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट आणि भुरग्यांचे आतां कितें जाता आमचे एरियेन थोडे जाण अशे आसा जेंची बापायचे जे नांव आसा ते एक डिफरंट आसा. हांव मुद्दम तुमकां एग्जांपल दिता. बापायचें नांव आनी पयलूचें नांव आनी आतांचें नांव डिफरंट आसा. सो तांकां बाकीचे सर्टिफिकेट्स जावं कास्ट सर्टिफिकेट ह्यो मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. सो हांव मुद्दम सांगता तुमकां जे फादराचें नांव फॉर एग्जांपल जो बर्थ डेटीचेर आसा इस्तियाव खालको जे आतांचे जे चेड्याचें नांव आसा तें यशवंत मंगेशकर. सो स्पीकर सर हितून कशें आसा आतां पयलू कितें आसा पयलूचे जे लोक आसले सर्टन एरिया तुमकांय खबर आसतलें ऑस्ट्रेला जावं काकरा जावं आमचे पायान नावशी ही जी एरिया सांगा स्पीकर हे 2 पॉयंट म्हाजे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा बेगीन सोंपय हे हांव सोंपयता. हे स्पीकर सर कितें आसा तांकां जे बर्थ डेट आसा पयलूचो तांकां खंयचो तरी लिंक डॉक्युमेंट मागता ते. आतां कितें जाला हेंचे कडेन लिंक डॉक्युमेंट ना. खूब जाणांचो असो इश्यू जाला की तांकां फादर बर्थ सर्टिफिकेट जाय, स्कूल लिव्हिंग जाय, पॅन कार्ड मागता जावं मॅरेज सर्टिफिकेट मागता, गव्हर्मेंट पेन्शन हे थोडे डॉक्युमेंट्स मागता. सो हांव मागता की मिनिस्टरान एक कितें तरी हाडचें जितून दोग जाण विटनस दवरून दोग जाण विटनस जावं तलाटीचो रिपोर्ट घेवन तांकां ते सर्टिफिकेट इश्यू करूंक शकतले.